Like, subscribe, and get notified. आमची 1 तारखेक ग्रामसभा आसली ती अर्जंट जाल्ली आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी इशू काडलेलो हिल कटिंगाचेर तो आमी मागीर परतून ती ग्रामसभा 18 तारखेक दवरली आनी ती कंटिन्यू केली आनी त्या ग्रामसभेक खूब लोक येयल्लो आमचो गांवांतलो आनी त्या ग्रामसभेक भायलोय लोक येयलो खूब आनी खूब बोबाळ जालो आनी बोबाळ घालता तांकां सांगलें हांवें फाटीं रावा तुमी फुडें येवं नाका जाग्यार बसा एकटो उलयात म्हाका उलोवंकूच दिना जाले हे 4-4 10-10 जाण उलोवपाक लागले म्हाज्या आंगार येवपाक लागले फुडें येयले आमच्या टेबला कडेन येयले आमी बायलो जाण ते आमच्या आंगार येयले आनी म्हाका म्हणून लागले हांव उलयतलो हांवें सांगलें तांकां तुमी चला परतून चला जाग्यार बसा एकटो उलया ते कशेंच उलयना जाले बसना जाले आनी हांवें सांगलें तांकां तुमी बसना न्हू बसा म्हणून सांगलें आनी मागीर हांवें कितें सांगलें तांकां आनी अजेंडार नासतना ते दुसरे विशय काडपाक लागले अजेंडा एके कडेन आनी ते क्वेशन करपाक लागले दुसरे मागीर हांवें सांगलें पळय तुमी हें करूं नाका एकलो जाग्यार बसा हांव उठोन गेलें थंयसरलें आनी तांकां सांगलें जाग्यार बसा म्हणून तरी जाग्यार बसना जाले ते Watch on Herald TV.